आज आता एक गाड्या काढल्या त्यांच्या सरकारान एक उत्तर दिवपाची जबाबदारी आसा की ज्यांच्या गाड्या काढल्या तांची बायल भुरगीं रस्त्यार आयल्या तांणी फाल्यां सकाळी पोट कशें भरपाचें हाचें उत्तर दिवपाचें. कित्याक जर रिहेबिलिटेशन जायना दुसरे कडेन शिफ्टिंग जायना जाल्यार ताचे पयलीं काडलें कित्याक. आनी जशें चोरया रातचे जशें 12ंक गेल्या तशें सकाळी 5ंक हांकां भायर काडल्या. आनी हो जो आमचो आमदार म्हणटा आमदारा मरेन गेल्ले काय कोणी विचारले आमदार आसा तो लिपून भोंवता फ्रांसीस सिल्वेर. आत्तां कोणाक फोन करून विचारतालो अरे तुमचे गाडे काडले काय म्हणून. म्हाका खबर ना काडले काय म्हणून. ना आपणें कलेक्टराक सांगलो म्हणटा तुमचें कितें सामान आसा तें काडून घेवन दवरा. म्हणजे हेका सगळें खबर आसा. रातचो 12ंक गेलो तर सगळें खबर आसा. आनी हो टायम दिना लोकांक मेळपाक. तांचे कडेन नोटीसी हे जे चल्लां 20 वर्सां चल्लेले पूण असो हात कोणें घालूंक नाशिल्लो. सदांच सांगता कोणाच्या फाटीर मारचे फाटल्या फाटीन टॅक्सीकारांचे फाटीर मारचे पोटार मारचे न्ही. आयज हो गव्हर्मेंट गोंयकाराच्या प्रत्येकाच्या पोटार मारपाक लागलो. हो आमदार आसा तो सिल्वेर एक जॉब दिवंक शकना. जॉब आसा ते विकले भायर ताणें. आनी आतां हे जे पोट भरतात यूथ आमचे फुडें चल्लेले गाडे ते गाडे काडून उडयले. आतां करपाचें कितें. लोकांनी हो गव्हर्मेंट प्रमोट करता ते ड्रग्स गांजान वचपाचें गांजाची शेती चालू करपाची तातूंत वचपाचें काय कॅझिनोन वचपाचें. तूं हें म्हणटा पळय सीएमाचें जाल्यार हांगा आतां पळय हांगा एक मातसो कॅमेरा मार 2 मिशिनां आसा JCB 500 ट्रक आसा 4-5 पुलीस स्टेशना वयले पुलीस फोर्स आसा. हे एका राती 11 ते 5 कशें कॉर्डिनेट जातले.